बहु निबणीनो नमस्कार। 31व्या या कार्मेल बाइबल क्लासिक स्वागत। टुडे इज द 31st कार्मेल बाइबल क्लास। कल्चा क्लासिंत आमी कितें शिकले हांव तसो उडास सागी। आमी सोव्या अध्ययंत आसले हांव तिसऱ्या ओळी तावन आठव्या ओळी म्हणसर आमी शिकले हांव। ओळ म्हळ्यार सेंटेन्सीस वर्स। आनी थंयसर देवान मनशाचे आवको निजाकी उणें केलें गे। 120 वर्सांक लिमीट दवरलो गी म्हूण आमी समजून घेतल्यो। उपरांत ह्या फुडा ताचे आवको 120 वर्सां 120 इयर्स प्रासड जायनाये म्हूण देवान सांगलेल्या उतराचो अर्थ कितें। त्या उपरांत कशे मनशाक बोगणां आसात गे तशें देवाकी बोगणां आसचें आमी पळयलें। कितें म्हळ्यार तो सुरसुरता आपल्या काळजांत कळवळटा एक मनशाची बोगणां ही। तशें देवाकी असली बोगणां अनभोग जावचें आमी हांगासर पळयलां। म्हळ्यार थंयसर देवाक एक मनशा रुपार पिंत्रायला हें आमी पळयलां। हाच्या पयलें एन्थ्रोपोमॉर्फिजम म्हणटात। ताचे उपरांत आमी अकरेक पळयलें पातक वाडतालें वय, कपटपण वाडतालें वय, खोटेपण सडतालें वय, पूण ताचें सांगता देवाक मानवल्लो एक व्यक्ती थंय आसल्लो आनी तो जावन आसा नोये। आनी ह्या संदर्भार हांवें तुमकां सांत पावलूच्या उतराचो उल्लेख केलो। पातकांचो संको वाडटना देवाची कृपाय वाडटा वा सडटा म्हण आमी पळयलें। त्या उपरांत आनी एक प्रमुख वांटो आमी तो आज सुरू करता। नोये बुडतगोलो आनी बुडतगोला उपरांत नोये लागीं देवाचो एक सल्लो डेल्यूज कावनंट बिटवीन नोवा एंड गॉड। हो आयसो विशय आमी सुरू करचो। आनी हाका काल हांवें येदळूच सुप्रस्तावान दिलां की उत्पत्ती पुस्तकतावन धरन जुवांव केल्ल्या उगडापणा म्हणसर थंयसर सृश्टी आसा, ताचे उपरांत न्याय तिर्मान आसा वा जजमेंट, आनी उपरांत पनिशमेंट आसा, डिस्ट्रक्शन आसा आनी नव्यान रिसायकलिंग वा रिक्रिएशन थंयसर आसा। क्रिएशन, जजमेंट, डिस्ट्रक्शन आनी रिक्रिएशन नव्यान रचची प्रक्रिया बायबलाच्या सुरवेतावन बायबलाच्या अक्रेच्या बुकामणसर आमकां वाचूंक मेळटा। आतां तर हो मुखलो वांटो आमी सुरू करया। ओळ 9 तावन 9th वर्स ऑनवर्ड्स। आतां 9-16 इतलें आमी घेतलें जाल्यार 9-16 द वॉर्निंग ऑफ द ग्रेट फ्लड एंड इंस्ट्रक्शन ऑन बिल्डिंग द आर्क। येवंकसच्या बुडतगोला विशयंत देव मनशाक प्रत्येक जावन नोयेक जागयता आनी एक आर्क बांदून तो ताका फरमायता। पळोवया आमी डिटेल जावन। आतां ह्या बुडतगोलाचें गणीत आमी पळयलें जाल्यार मोगाळ भोवन आनी बडिनो तातूंत 7 हंत आसात। 7 फेजीस इन द ग्रेट फ्लड इवेंट। बुडतगोलाच्या त्या गणितांत 7 हंत आसात। खंयचे पुरा वॉर्निंग एंड इंस्ट्रक्शन्स ऑन नोवास पार्ट
in building the ark. Noyek dev zageita ani ten taru manduku to margadarshan dita, instructions dita. Dusro hante somsar nas korunku devan korso nirdare ani uprante Noye ani tacha vamshajalagi korung ascha tya sulya vishentu devuleita. Uprante Noye taru abitar kite sakkad orije hachi tayarai karta. Uprante Noye ani tache kutamo ani munzati ya taru abitar riktat. Panchve hantar तो बुड़तु गोल सुरु जाता, the great flood begins, सोव्या अंतारे संपूर्ण नाश जाता, मुन्षा जीव, तशे मुन्जाती सो जीव, या पृथ्वी वैलो नाश जाता, अनि अक्रेचा सत्व्या हंतांत, एक्षे पन्नासव्या दिसा उदाक उने जाता, on the 150th year, उत्कचे लेवल, उने जाता म्हणजे 150 वर्षा वर्षा नाही दिस उदाक असले म्हणून आम्ही सांगितलं ओके आता आम्ही वोळी टाउन वोळीया वी विल गो बाय वर्स नो वी वोळो ही नोयेचे चरित्र नोये जाऊन असलो एक प्रामाणिक मुनीस त्या काळाच्या मनुष्यापैकी तो निर्दोषी देवाचे वाटेन तो चलतालो आता इतले आम्ही समजून प्रयत्न करूया नोयेची चरित्र द स्टोरी ऑफ नोवा आता हंगा म्हणा म्हणल्यार ताच्या काळार असल्या मनुष्यापैकी तो एक प्रामाणिक मनीस आणि निर्दोषी मनीस प्रामाणिक म्हणजे इंग्लिशांत रायचियस निर्दोषी म्हणजे ब्लेमलेस आणि उपरांत तो देवाचे वाटेन चलतालो आता प्रामाणिक आणि निर्दोषी म्हणजे कितें व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ रायचियस अँड ब्लेमलेस हाका होसेया प्रवादेच्या पुस्तकांत आमकां जाप मेळटा प्रॉफिट होसेया चॅप्टर 14 वर्स 10 चौदावो अध्याय दावी वळू अशी सांगता पळया हांव कित्याक पेज नंबर सांगना म्हळ्यार आमकां बायबल उक्तो करून कळीत आसा हांवें पेज नंबर सांगल्यार त्याच पेज नंबर तुमी उक्ते करतात तो खंय आसा पोरने तेस्तामेंत आसा की नवे तेस्तामेंत आसा की खंयच्या बुका उपरांत आसा खंयच्या बुका पयलें आसा कळना एवरीथींग स्पून फिडींग इज नॉट गूड नाही भुरग्याक थोड्या काळांसर तोंडाक दिवये उपरांत भुरग्यांनीच जेवंक शिकजे त्या देखून बायबल इल्लो वस्तूया आमी एटलिस्ट दुळमुणी वचून दी आनी बायबलच्या पुस्तकाची आमकां वळख जावं दी त्या देखून हांव पेज नंबर सांगना तुमी सोदून काडीचे ते पूण सांगता तुमकां बूक कोणसो चॅप्टर खंयचे आनी वर्स खंयचे म्हणून आतां होसेया प्रवादी 14th 14th अध्याय 10th वर्स बुकाच्या अकरेक थंयसर बरयला समारोप म्हणून म्हळ्यार बुकाचे अकरेक कन्क्लुजन तो म्हणटा जो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजून घेवं जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकोवं कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात पूण पातकी मनशां तांचेर आदलून पडतात सो हांगासर होसेया प्रवादी प्रामाणीक आनी निर्दोशी म्हळ्यार कितें म्हूण आमकां विवरून सांगता आतां एका शास्त्र्या प्रमाणें बायबलांत स्टडी केल्ल्या प्रमाणें उत्पत्ती म्हूण ताणें बरयलेलो बूक आसा जेनेसीस म्हणून वॉल्ट के ताचें नांव तो म्हणटा बायबलांत प्रामाणीक आनी निर्दोशी म्हणलो शब्द फस्ट टायम हांगासर वापरला फस्ट टायम द वर्ड्स रायचियस अँड ब्लेमलेस आर यूज्ड इन स्क्रिप्चर हांगासर फस्ट टायम ओके आतां
नोये निर्दोषी म्हणताना ताचे ते खंयचेंच पातक नातले म्हूण अर्थ न्ही. कळ्ळें गे तुमकां? नोये निर्दोषी म्हणटाना ताणें पातकच आदारूं ना, ही वॉज कंप्लीटली विदाउट सीन म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार हांगा पळया सामुएलीचें दुसरें पुस्तक, सेकेंड बूक ऑफ सामुएल चॅप्टर 22:24 थंय सांगलां पळया, ताचे मुखार हांव निर्दोशी आसलो, पातकातावनू हांव पयस रावलो. कोणें सांगचें तें? दाविदाचें अर्गांगीत, चॅप्टर 22 तो दाविदाचें अर्गांगीत आसा. आनी थंयसर तो म्हणटा की ताचे मुखार हांव निर्दोशी आसलो, पातकातावन हांव पयस रावलो म्हूण. म्हळ्यार दाविदान पातकां केल्यान आमकां कळीत आसा तें न्ही गे. पातकां केल्लीं जाल्यार तो कितें करता? पातका खातीर सूख मागता आनी परत्यान देवाशी येता. आनी अशें परत्यान एक पावटी नितिवंतपणान तो जियोंक प्रयत्न करता. पातका वरवीं मोडून गेल्लो देवा लक्षिल्लो संबंद तो परत्यान नव्यान जियोंक करता. तशें म्हणटना हांगाय नोयेक आमी निर्दोशी म्हणटना त्या अर्थान समजचें. तो मोरये भशेन जेजू भशेन पातका वीण न्ही जायत गी. ओके, आतां पवित्र पुस्तक वा होजेया निर्दोशी आनी प्रामाणीक म्हळ्यार कितें म्हूण सांगता. आतां आमच्या समजणे प्रमाणे आमी कितें समजोवचें? टू बी रायटियस इज टू बी एथिकली मॉरल इन लिव्हींग आवट द प्रिसेप्ट्स ऑफ नॅचरल लॉ. आतां कितें म्हळ्यार एक स्वाभावीक कानून म्हूण आसा. इंग्लिशांत ताका सांगचें जाल्यार नॅचुरल लॉ, अ सिस्टम ऑफ रायट ऑर जस्टीस हेल्ड टू बी कॉमन टू ऑल ह्युमन्स एन्ड डिरायव्ड फ्रॉम नेचर रादर दॅन फ्रॉम द रुल्स ऑफ सोसायटी. आतां पळया आमचे थंय थोड्यो संगती आसात आनी त्यो संगती ती नियमां सगळ्यांक लागू जातात. तूं हिंदू जावं, तूं मुस्लीम जावं, तूं क्रिस्तांव जावं, कोणीय जावं, ते समाजान सांगिल्ले न्ही बदलाक तुज्या मनशा स्वभावांत तुका ती रूल इरेग्यु येतात. आतां खंयचो धर्म जिवेशी मार म्हणटा? खंयचो धर्म दुसऱ्याक अन्याय कर म्हणटा? खंडीत म्हणना. ते एक स्वाभावीक कानून, एक स्वाभावीक नियम आमचे थंय आसा. तर एक प्रामाणीक आनी प्रामाणीक मनीस म्हळ्यार कोण असली नियमां पाळटा. आनी ही नियमां आमचे थंय देवानंद गेल्यांत कित्याक म्हळ्यार ताच्या उस्वासा मुखांत. ताणें मनशाक रचतना ताचो स्वास फुंकलो आनी त्या स्वास सांगता हे नियमी ताणें आमचे थंय घालां. मात्र न्ही आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचला म्हणटना जो कशें तो चलता तशें आमकां जीव चलोवंक तो शिकयता. हाका आमी रायटियस वा प्रामाणीकपण म्हणून सांगयात. प्रामाणीकपण म्हणून सांगयात. त्या देखून मुगळ भोवन आनी म्हणून एका मनशान प्रामाणीक जायचें जाल्यार ताणें बायबल क्लास एटेंड जायचें म्हूण ना, वा ताणें डिग्री वचचें म्हूण ना, वा ताणें दुसरो खंयचोय क्रॅश कोर्स करचें म्हूण ना. तें स्वाभावीक रितीन मनशेपणान जिवचें, मनशेपणान जिवचें. आतां निर्दोशी म्हळ्यार बायबलाच्या अर्था प्रमाणे इज टू डिलिजंटली सीक टू अवॉयड सिनींग अगेन्स्ट गॉड एन्ड अगेन्स्ट नेबर इन द ह्युमन फॅमिली एन्ड टू लिव्ह इन फेलोशीप वीथ गॉड. निर्दोशी म्हळ्यार देवा विरोध आनी पेल्या विरोध. पातकाचे संदर्भ येताना ते आडावचे आनी देवा संगी आनी मनशा संगी सळावळेन संबंदान जिवचे. तर तुमकां दोन हंतांनी हांवें निर्दोशी म्हळ्यार कितें, प्रामाणीक म्हळ्यार कितें म्हूण सांगलें. जायत गी? तर नोये एक प्रामाणीक आनी निर्दोशी म्हळ्यार असल्या अर्थान आमी समजचे. आतां हांगासर सांगलां पळया देवाचे वाटेन तो चलतालो.
ही वॉक्ड विद गॉड आता असलेंस एक विवरण हाचे पहिले अन्य एका व्यक्ती विषय सांगलेले आम्ही समजला आणि तो जाऊन असा एनोकू तो सेताच्या वंशातून आयलो आणि थंयसर तो प्रामाणिकपणान जियेलो देखून देवान ताका वेलो पातकाचो परिणाम जाऊन आयिल्लें मरण ताका मेळ्ळें ना तशेंच हांगा देवाच्या वाटेन सरलेलो प्रिती विश्वासान सरलेलो नोये बुर्तुगोलाच्या मरणातावन देवान ताका राखलो समजलें गे नोये आनी एनोका विशयंत उपरांत थंयसर नोयेच्या पुतां विशयन सांगलां पळया शेम हाम आनी जाफेत ओके मुखार सगळो संसार देवाचे दिश्टीक खोटो म्हूण दिसलो जुलूम तांतू भरोवन गेल्ले देवान संसाराचेर दिश्ट घाली आनी तो खोटो आसलो कित्याक संसाराच्या सर्व निवास्यांचे साल समकण खोटेपणान भरले आतां खंयचो शब्द परत्यान परत्यान हांव आयकूंक मेळ्ळो आत्तां आमी वाचिल्ल्या त्या वळींनी प्रत्येक जावन 11 to 12 दोन वळींनी एक शब्द कितले पटी आयलो सांगा म्हाका ओके आतां देव कितें पळयता गे म्हळ्यार खोटेपण तत्व तो शब्द तीन पटी आयला पळया खोटेपण खोटो लॉलेसनेस लॉलेसनेस इंग्लिशांत आतां खोटो म्हणसो शब्द हिब्रू भाशेंत साहत एस ए एच ए टी अर्थ कितें अर्थ कितें अर्थ स्पॉयल ऑर डिसफिगर पाड जावचें तरकारी स्पॉयल जाल्या म्हळ्यार पाड जाल्या म्हूण अर्थ डिसफिगर एका मनशाच्या तोंडाचेर एसीड ओतली जाल्यार कितें जाता कळटा तुमकां सो त्या अर्थान खोटेपण हांगासर ताचो ओरिजिनल शब्द हिब्रू भाशेंत साहत दिता आतां न्यू जेरुजलेम बायबलांत हो खोटो म्हणलो शब्द वॉयलन्स म्हणून यूज केला वॉयलन्स कळ्ळें गे हिंसा कोंकणींत हिंसा आतां हिब्रू भाशेंत वॉयलन्स वा हिंसा म्हणच्या शब्दाक हामास म्हणलो शब्द वापरला एच ए एम ए एस आतां हिंसा म्हळ्यार अर्थ कितें वॉयलन्स इन द सेन्स ऑफ कोल्ड ब्लडेड एन्ड अनस्क्रुपुलस इन्फ्रिंजमेंट ऑफ द पर्सनल रायट ऑफ अदर्स मोटिवेटेड बाय ग्रीड एन्ड हेट एन्ड ऑफन मेकिंग यूज ऑफ फिजिकल वॉयलन्स एन्ड ब्रुटेलिटी म्हळ्यार हिंसा म्हळ्यार शीतल समार म्हण आयकला गे तुमी कोल्ड वॉर कांय कारण नासतना झगडन पडचें आनी दुसऱ्यांच्या हक्काचेर आपणासो दबाव घालचो आमकां संविधानांत हक्कां दिल्यात तशी आमची कर्तव्य आसात फंडमेंटल रायट्स आनी फंडमेंटल ड्युटीज मूलभूत हक्कुगळू मूलभूत कर्तव्यगळू कन्नडान म्हणटा आमी ती हरियेतल्या मनशाक आसात तें संविधानान दिवचें आतां जर एक मनीस अन्येतल्याच्या ह्या हक्काचेर दबाव घालता जाल्यार ताका म्हणटात हिंसा म्हूण आमच्या भारतांत आज असली एक परिस्थिती दिसान दीस सोडून येते आसा ती भलायके परीत वाडावळणी ती एक दुखाची गजाल आनी अशें दुसऱ्यांच्या हक्काचेर अधिकार चलोवन कित्या खातीर मसरान हग्यान स्वार्थान आनी तांचेर कुडीचें आक्रमण करचें आसा हाका म्हणटात वॉयलन्स म्हूण आनी हाचो हिब्रू शब्द आसा हामास म्हूण
हमास पण तुम्ही आई कलांगी न्यूज आर टीवी पेपर आर पळेरांगी हो शब्द हो एक अजून असा ग्रुप इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट टेररिस्ट ऑर्गनायझेशन लोकेटेड इन गाझा इज्रायलच्या होली लँडच्या गाझा मुंचेकडे हो एक टेररिस्ट ग्रुप असा वा मूलभूतवादी संस्थो असा आणि त्यांचे नावे हमास आणि तोच शब्द हिब्रू भाषेत हिंसा म्हणून सांगचे खातीर वापरला तर आम्ही आता कितें पळयत आसा म्हणल्यार 11व्या ओळीतावन 12व्या ओळी म्हणसर नोयेच्या काळार सामाजीक परिस्थिती कशी आसली आणि देवाचे उतर म्हणटा देवाचे दिश्टीक सगळें कोटेंच दिसलें आणि आम्ही ते कोटेपण म्हळ्यार कितें खंयच्या नमुनेचे म्हणून आम्ही समजूंक प्रयत्न केले आता मुखार वाचया आम्ही 30 onwards 13व्या ओळीतावन आता हांगासर आम्ही पळयलें जाल्यार सर्वेस्परान नोयेक सांगलें संवसारा वयल्या सगळ्या मनशकुळाचो अंत करूंक हांवें निर्धार केला सो देव थंयसर ताका पयलेंच जागवण दिता मनशा वरवीं संवसारांत जुलूम बरोवन गेला पळया हांव आतां तांचो आनी तांचे सुवें सगळ्या संवसाराचो नाश करतलो आनी उपरांत तो कितें म्हणटा म्हळ्यार घट रुखाचे एक तारूं कर त्या तारुवान कुडां कर ताचे भितर आनी भायर तार सारय ते तुवें हे परी बांदूंक जाय ते 300 हात लांब 50 हात रुंद आनी 30 हात उंच आसूंक जाय तारवाक एक पाकें कर त्या पाक्या आनी कुशी मदें एक हात उक्तो जागो सोडून तें संपूर्ण कर तारवाचे कुशीक एक दार दवर एका वयर एक अश्यो 3 माळयो कर कितें वाचलें आमी येदोळ म्हळ्यार जे देव नोयेक जागयता आपणें कितें करूंक वेता तें तो ताका तिळशिता आनी उपरांत ह्या एका अन्नवरतावन तुवें सालवार जोडिचें जाल्यार तुवें सालवासांव जोडिचें जाल्यार रक्षण जोडिचें जाल्यार कितें करचें म्हूण तो सांगता आतां भोवन आनी भयणो हांगासर पळया हें तारू कशें बांदिचें म्हणून डिटेल जावन देव ताका सांगता खंयच्या रुखाचें बांदिचें कितलें व्हड आसचें कितलें रुंद आसचें कितल्यो माळयो आसच्यो कितली जनेलां आसचें कितलीं बागलां आसचें खंयची पुराय वस्तू वापरचें हर एक संगत देवान सांगलें आतां अशेंच मुगाळ भोवन आनी भयणो उरुल्ल्या 2 संगती विशींत देवान डिटेल जावन पवित्र पुस्तकांत विवर दिल्लें आसा प्रत्येक जावन हे 2 तोटाच्या त्या सांक्तुवरे विशीं गार्डन सँक्चुरी इन ईडन जेनेसीस चॅप्टर 2:4b-14 पळया उत्पत्ती ग्रंथ 2 अध्याय 4b तावन 14 ओळी म्हणसर थंयसर हे 2च्या त्या तोटा विशींत गार्डना विशींत सविस्तार विवर आमकां दिला तशेंच निर्गमन ग्रंथ एक्सडस चॅप्टर 25:1 थंय तावन चॅप्टर 40:33 पळया मुखार भोवन आनी भयणो 25व्या अध्याय तावन 46व्या अध्याय म्हण आसा कोणा विशीं सांगलां डेजर्ट तबेरनकल म्हळ्यार इज्रायल पोरसा बसयल्ल्या गांवाक मरुभुमींतल्यान पयन करता आसतना त्या मरुभुमींत कसलें तबेरनकल उबारूंक जाय टेंट ऑफ मिटींग आमी म्हणटा देवा आनी मनशां मदें भेटचो एक जागो तोय कशें बांदूंक जाय कितें सकड आसूंक जाय म्हणून थंयसर विवर दिल्लो आसा तें पुस्तक आमी येताना थंयसर आमी तें समजून घेवया आतां कितें हांव सांगूंक आशिल्लें म्हळ्यार हांगासर हो हें तारूं बांदूंक सविस्तार विवर देवान दिला तशेंच 2 संगती विशींत एक हे 2च्या त्या तोटा विशींत आनी दुसरें मरुभुमींत उबारलेल्या डेजर्ट तबेरनाकल
तंबा विषय दे विवर अमका मेल्टा तर मुगल बहुन ने बड़ी नो ये तारो एक आराधना सो जागो जाएना कशिन तेईं सर त्या मरुभूमिंत ते तबर नकलास लेंगे डेजर्ट तबर नकलास लेंगे तशे हे तारो देवाचा आराधना सो एक जागो जाएना पुन किते जाता अ वेहिकल फॉर द प्रिजर्वेशन ऑफ लाइफ ऑन अर्थ म्हणजे जीव मनशांचो तशे मनजातीचो मुखारसून वरचे खातीर एक साधन जाता एक वेहिकल जाता कितें म्हळ्यार कशें मरुभुमींत तें उबारलेलें टेंट डेजर्ट तबेरनाकल इज्रायल पोरजेक तांचे थंय आत्मीक जीव मुखारसून वरूंक देवासंगी संबंद दवरूंक एक अवकाश एक साधन जाता गे तशें हांगासर हें तारूं मनशा जीव मनजाती जीव मुखारसून वरूंक तें कारण जाता ओके आतां हांगासर तारूं म्हणलो शब्द वापरलो नेगी तशेंच निर्गमन ग्रंथांत निर्गमन ग्रंथ बूक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 2 वर्स 3 कालें बरयलां थंय 2:3 या हांगासर सांगला पळया मोयजे विशयंत ताका आनीकी चड काळ लिपोवन दवरूंक तिच्यान जालें ना देखून तिणें बेतांचो एक पेटारो केलो ताका डांबर आनी लांबी लायली आनी त्या भुरग्याक तांतूं घालून न्हंयचे देगेर झडां मदें दवरलो मोयजेचे विशयन थंयसर सांगलां आतां थंयसर ते कितें ताणें दाली केली पळया वा बाटी केली आनी हांगासर नोयेन एक तारू केलें तारू आनी थंयसर तो पेटारो हांगा कोंकणीन दुसरे दुसरे शब्द आसात पूण हिब्रू भाशेंत एकच शब्द वापरला आनी तो जावन आसा टेबा TEBA मोयजेक राखलोलो तो पेटारो आनी हांगासर नोये तयार करता तें तारू ह्या दोनी संगतींक हिब्रू भाशेंत एकच शब्द वापरला आनी तो जावन आसा टेबा आतां हांवें तुमकां सुरवेर सांगलां हे पयलींचे पांच बूक मोयजेन बरयल्ले म्हणून एक सांप्रदायीक समजणी आसा म्हूण पूण उपरांत आमी त्या वादाक प्रतिवाद आमी मांडला तें ओपून घेवंक जायना म्हणून आमी सांगलां आतां जर मोयजेनच हीं पुस्तकां बरयल्लीं म्हूण आमी लेखाक धरतां जाल्यार ताणेंच ह्या दोनी जाग्यांनी तो एकच शब्द वापरला जावं की पुरो म्हणचे एक एक चिंताप आसा आसूं दे आतां हो हिब्रू भाशेचो शब्द तेबा इजिप्त भाशेच्या एका शब्दाक तो लक्षिलो संबंद आसा ते म्हाका प्रोनाउन्स करूंक येते ना DBT म्हणटात शब्द आसूं दे पूण इतलें उडास दवरा हिब्रू भाशेचो तेबा म्हणचो शब्द तो तेबा तारू म्हणच्या शब्दाक वापरला तो तेबा शब्द इजिप्त भाशेच्या एका शब्दाक लक्षिलें कनेक्शन आसा आनी इजिप्त भाशेंत तो शब्द चेस्ट वा बॉक्स चेस्ट म्हळ्यार हृदय न्ही बदलाक बॉक्स पळया आमच्या घरा कांय तरी मोलादीक वस्त आसा जाल्यार ते बॉक्सान घालून दवरता न्ही भांगाराची भांगाराचे नग आनी आसल्यार ते आमी एका बॉक्सान घालून दवरतात ताका चेस्ट म्हणटात तशें वा बॉक्स म्हणच्याक ते वापरल्यात पूण आमी जे कितें आर्क म्हूण यूज करता पळया आर्काची पेट सोल्ल्याची आर्क तो शब्द लातीन भाशेंत हांव आयला इंग्लिशान ताचें स्पेलिंग ARK पूण लातीन भाशेंत ARCA ताचो अर्थ योच बॉक्स वा चेस्ट म्हणून जाता आतां हो हिब्रू शब्द टेबा म्हणलो तो 26 टायम ह्या बुर्तुगलाच्या त्या विवरांत वापरला बुर्तुगला विशयन हांगासर आमकां विवर वाचूंक मेळटा पळया
त्या विवरान 26 टाइम तो आमकां वापरलेलो मेळटा. आनी मोइजेचे विशयन सांगताना दोन पटी वापरला. तर ओट्टुको बायबलांत 20 आनी 8 पावटी हो शब्द वापरला. इतल्यार आयची क्लास सोंपता. मुखल्या क्लासींत आमी त्या तारवा विशयन पळोवया. नोयेन बांदलेल्या तारवा विशयंत आनी देवान ताका दिल्ल्या त्या मार्गदर्शना विशयंत आमी पळोवया. तर आज आमी कितें सकट शिकल्या? आमी नोये विशयन शिकल्या. नोये एक प्रामाणीक आनी निर्दोशी व्यक्ती जावन आसलो म्हणून समजल्या. आनी प्रामाणीक आनी निर्दोशी म्हळ्यार कितें? होसेया प्रवादी कितें सांगता? सामान्य रितीन आमी तें कशें समजूयेत? बायबलाच्या अर्थांत आमी तें कशें समजूयेत म्हूण आमी शिकल्या. ताचे उपरांत संवसारार आसलें खोटेपण. खोटेपण म्हळ्यार कितें? आनी ताका वापरलेलो शब्द आमी समजल्या. आनी तसो अर्थी आमी मतीन जिखून धरलो. त्या उपरांत आमी नोयेक बांदूंक सांगलेल्या तारवा विशयंत इल्ली समजणी आपणायली. प्रत्येक जावन तारू म्हणलो शब्द कसो आयला? हिब्रू भाशेंत ताचो अर्थ कितें? इजिप्ताच्या भाशेंत ताचो अर्थ कितें? आनी होच शब्द मोइजे विशयंत उलयतनाय कशें वापरला म्हणून आमी समजून घेतल्या. मुखलो विशय आमी पाल्ल्या समजूया. प्रत्येक जावन ताणें बांदलेल्या तारवा विशयंत, तारवांतल्यो खंयच्यो पुरस संगती, तातूंत आसल्यो संगती, ताचे उपरांत ताचें मेजाप मेजरमेंट हें सकड मुखल्या क्लासीन वाचून तयार रावा. बरें, एक घडी मौन रावून देवाचे हाजीरपण आमी वळखून घेवया. मोगले जेजू, आमी तुका दिनवस्ता, तुका आराधन करता, तुजी स्तुती करता. प्रतीक जावन तुवें आमचेर वतुल्ल्या सर्व बेसांवांचो उगडास काडून आनी तांतलीं बेसांवां जावन आसात आमचो जीव, आमची भलायकी, आयचो दीस आनी आयची बायबल क्लास आनी जें कितें आनी मुखार आमी जोडूंक वेता तें सगळें तुका आमी दिनवस्ता, तुका आमी अर्घ दिता. आमच्या सलवासवाच्या चरित्रेचेर आमी लक्षिल्ल्यान नदर मारतना संवसारांत खोटेपण आसलें जाल्यार एक नवी सृश्टी करून, एक नवें मनशा कूळ उपजोवंक तुजे थंय आसली ती आशा ह्या तुज्या उतरांतावन आमकां दिसून येता. आमचे थंय हर एका दिसा आजच्या खोटेपणाक आमी मरून नवी सृश्टी जावन जिवंक आमकां तूं आदार दी. निर्दोशी आनी प्रामाणीक जिणी जिवंक आमकां तुजें बेसांव दी. ह्या दिशेन आमी करचें प्रयत्न तूं फळाभरीत कर. आमच्या मागण्याक कान दी, आमच्या वावरांत यशस्वी दी. आमकां सकडांक तुज्या गोपांत सांबाळ. ह्या क्लासींत भाग घेतलेल्या तुजें उतर गंभीर जावन शिकोवंक, जाणवाय जोडूंक, त्या उतरा प्रमाणे जिवंक प्रयत्न करतल्या सगळ्यांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तशेंच हे देवाचें उतर परगट करच्या मिसावान जे कोण आमकां आदार दितात तांचेरय तुजे शुभाम आशिर्वादांक घाल. तूं जियेताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद करूं. आमेन. हांव फादर स्टीवन परेरा, कार्मेलीत याजक, बेंगलोर तावन तुमकां सुमेजतां. एका पुरबायेचो दीस मागतां. फाल्यां परत मेळया. देव बरें करूं.